आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू हो दीस आयताराचो दीस साबातोचो दीस समिया सांगाता आमी जियोचो दीस ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आकाश देवाची महिमा वर्णिता अंतराळ ताच्या हाताची कृत्यां परगडता. कीर्तन 19:1 वोट. साम 19:1. आज सगळ्या सृष्टे पासत पृथ्वे पासत देवान रचलेल्या रचने पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाची सुरवात आमी करया. गावयान तें गीत आमच्या दैवी गायना कंत्राच्या बुकान तुजो मोग करता समिया तुका अर्घां दिता धनिया. ये 17 ये 17 पेज नंबर 28 28. तुझो मोग करता समिया तुका अर्घां दिता धनिया. तुझो मोग करता समिया तुका अर्घां दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्घां दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता समिया सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता म्हजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका होगलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हज्या रचणारा हालेलुया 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 हालेलुया. तू सर सत्यवंत तू सर बळवंत दैविक वैज वैजाचो वैज सर पिडा कोण करचो अजापवंत देव वर्ती अजापा विस्मिता कर तुझ्या लोकांक तुझ्या भुरग्यांक तू राखताय सांभाळताय सुरक्षित तरान सासणीक जिविताक तू चलोवन व्हरताय. हालेलुया. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा
म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. केदवर्ते भाग आमचे आज आयताराचो दीस सप्टेंबराची 7 तारीख नव्यानाचो 11 दीस मोंती साहेबांचे नव्यानाचो 11 दीस 9 दीस फाल्यां दाबाची एक तरान आमी मरियमेचे जनन दिवस मोंती साहेबिणीचे फेस्त आमी आचरता तर आमकां जायते इरादे आसात मागोवंक. एक आयच्या दिसा पाप साहेबान आमकां उलो दिला सगळ्या पृथ्वे खातीर मागोवंक सगळ्या रचने खातीर मागोवंक. देवान आमकां दिल्ली ती रचना ती पृथ्वी तो आकाश तें वातावरण आमी जिवंत आसूंक आमकां वत्त्या तरान कुमक करता आनी मजत करता. आनी ती पृथ्वी आपुरबेन सुरक्षीत सांबाळची जबाबदारी हर एका मनशाक ती आसा. ती जाणा जावन पृथ्वेचो मोग करच्या खातीर आमी मागया. मोंती साहेबांचे फेस्त आमी करता आसतना वय आमी त्या पृथ्वेचें फेस्त आमी करता कित्याक पृथ्वी आमकां बेळें दिता. पयल्या बेळ्याचें फेस्त आमी करता. चलयांचें आनी स्त्रियांचें फेस्ती आमी करता. चलयो एक आवय जातात एक भयण जातात. कुटुंब कितले आपुरबेन ती सांबाळतात. दादल्याक ती सांगात दितात. चलयांचें फेस्त आमी करतना आवयांचें फेस्त करता कित्याक मोरी माय एक आवय जावन आसली. आमच्या कुटुंबाचें फेस्त आमी करता. आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यां पासून ती मागोवंक आमकां एक वर्तो अवकाश. तर आमी पवित्र पुस्तक उक्ता करया किर्तनाचो बूक थंयसर 100 आमी काडया साम 100 म्हज्या उपरांत तुमी संगीत आंतली उतरां. पृथ्वेच्या सर्व देशानो पृथ्वेच्या सर्व देशानो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया. संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत ताणें आमकां रचल्यांत ताच्या अधीन आमी आसात. ताच्या अधीन आमी आसात. आमी ताची परसा आमी ताची पल्सा ताच्या सर्वाच्यो छडयो ताच्या सर्वाच्यो शेळयो अर्गां दिवन ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा. अर्गां दिवन ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. स्तुती गितां गावन ताच्या अंगणांत येया. ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा. ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता तसो मोग. ससनाक तकता तसो मोग. संततीच्या संतते पर्यंत संततीच्या संतते पर्यंत ताचे विश्वासीपण. ताचे विश्वासीपण. संततीचे संतते पर्यंत संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. ताचे विश्वासीपण. ताचे विश्वासीपण म्हाका दाखयता. ताचे विश्वासीपण म्हाका दाखयता. ताचे विश्वासीपण तुका दाखयता. ताचे विश्वासीपण तुका अर्गां दाखयता. तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका बापा. होगलाप तुका बापा. जय जय तुका पवित्र जय आत्म्या. जय तुका पवित्र हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. मोगाचें आमी सोम्याच्या मोगाक आशेता कित्याक ताचो मोग आमच्या काळजांत भरलो तर आमी हेरांचो मोग करूंक मोगाचें आमकां साध्य जाता. देखून देवाच्या मोगाक लालयोन आमी गावया हें गीत. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूंच एकलो सोम्या. देरव्या म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. कंतार नंबर E26 E26 पेज नंबर 122 122. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका तूंच एकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता.
संवसारान म्हाका कांयच नाका तुमचे एकलो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुझे सारखे पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तुमचे एकलो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुझे सारखे पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तुमचे एकलो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुझेच पासून रचलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुझेच पासून रचलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजे जियेता वर्तो तुवें मोजमोजो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो उंड्या रुपार खाण तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सय दिलोय वर्तो तुवें मोगमोजो केलोय वर्तो तुवें मोगमोजो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलोय उंड्या रुपार खाण तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सय दिलोय वर्तो तुवें मोगमोजो केलोय जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक जियेता वर्तो तुवें मोगमोजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता हालेलुया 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 मोगाच्यानो समया जेजूचो मोग अनुभव करता आसतना कितली दादोसकाय आमकां भोगता कितली शांती समाधान आमकां भोगता कितली दादोसकाय कितली सवस्थकाय आमकां भोगता संपूर्ण शांती संपूर्ण समाधान आमचें जाता देखून मोगाच्यानो सोमयाचो मोग आमी अनुभव करचो सोमिताचो मोग आमच्या काळजांत भरोन उमाळोन वाळटा पर्यंत तो मोगाच्यानो आमचे थंय तो वता आनी ह्या मोगाचो अनुभव मोगाच्यानो आमकां पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकांतय मेळटा जेन्ना आमकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाता तेन्ना मोगाच्यानो आयताराचो दीस खरेपणी तो साबाताचो दीस सोमयाचो दीस जाता आमी सोमयाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जाता आमच्या कुडींत आमी ह्या संवसारांत आसा तरी आमच्या आत्म्यांत आमी सरकार देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावता वी स्टँड बिफोर द थ्रोन ऑफ गॉड देन वी एक्सपिरियन्स द प्रेझन्स ऑफ मदर मेरी होली एंजल्स अँड सेंट्स अँड द होल द ग्लोरी ऑफ हेवन फिल्स आवर हार्ट्स सर्गींची महिमा आमच्या काळीज मन भरता आसतना भरोन ओम तांच्या बापान शांती समाधान दादोसकाय आमची जाता तर मोगाच्यानो आमी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागया पवित्र आत्म्याक खातीर आमी अशें मागया जेजून बसयिल्ल्या पवित्र आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या तूं देंवन ये मोगाच्या आत्म्या म्हजेर देंवन ये म्हज्या दुखांत बुजवण दिवंक ये
जेसून बसयल्या पवित्र आत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवन ये जेसून बसयल्या पवित्र आत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवन ये मोगाच्या आत्म्या म्हजेर देवन ये मोगाच्या आत्म्या म्हजेर देवन ये म्हज्या दुखांत बसवून दिवंक ये म्हज्या दुखांत बसवून दिवंक ये म्हज्या कश्टांत आधार जावून ये म्हज्या कश्टांत आधार जावून ये म्हज्या आत्म्याक उसवाड जावून ये म्हज्या आत्म्याक उसवाड जावून ये जेसून बसयल्या पवित्र आत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवन ये बापाच्या आत्म्या तू देवन ये म्हाका पवित्र आत्मा आमकां अभिषेक करता आसतना आमी संपूर्ण परिपूर्ण स्वातंत्र्य आमी अनुभव करता. वी एक्सपिरियन्स द स्पिरिच्युअल फ्रीडम, द डिवायन फ्रीडम. आनी असल्या डिवायन फ्रीडमाक, डिवायन स्वातंत्र्याक, दैवीक स्वातंत्र्याक देवान मोगाच्यानो म्हाका तुका आपोवणें दिलां. आमी वाचता गलातकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळी 1 गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 1 आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवां खाल परत्यान सांपडान अशें सत्राय करा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवां खाल परत्यान सांपडान अशें सत्राय करा. म्हाका आमकां सगळ्यांक फ्रीडम जायचे, आमकां सगळ्यांक स्वातंत्र्य जायचे, आमकां सगळ्यांक सुटका जायचे. आमकां खरी सुटका, खरें स्वातंत्र्य, खरें फ्रीडम खंयसर आमकां मेळटा. म्हाका दैवीक रित्र मंत्रांत सुटकेचे विशेष विशयाचे रेतीऱ्यो चलून आसात गेल्या त्या म्हयन्यांत आनी ह्या म्हयन्यांत. आतां सप्टेंबर म्हयन्यांत मंती सायबिणीचें फेस्त जाल्ल्यानच 11 तारखे ब्रेस्तारा संजेर हांगासर सुटकेची एक विशेष रेतीरीस प्रारंभ जाता, सुरवात जाता. ती आयतारा दनपारां पर्यंत आसता. परतून 18 तारखेर ऑन 18th of September we have a special English retreat of freedom. मरियमाची विशेष रितीर ती. तरी मरियमाय कशें स्पिरिच्युअल फ्रीडम ती अनुभव केलें. हाव मदर मेरी एक्सपिरियन्स स्पिरिच्युअल फ्रीडम within herself. We meditate on that and we have a special deliverance retreat and retreat of freedom from the 18th, that is on the Thursday of September, till the Sunday afternoon. Then we have again retreat on 25th of September. 25 तारखेर सप्टेंबराच्या कोंगणींत विशेष स्वातंत्र्याची, सुटकेची आनी पवित्रत्मेच्या अभिषेकाचे रेतीर अशें मोगाच्यान आतां एका उपरांत एक 3 रेतीरो हर एका ब्रेस्तारा म्हणल्यार बरी आसात. हांचो आमी फायदो जोडया. कित्याक स्वातंत्र्य म्हळ्यार मोगाच्यानो आमकां खंडीत जावन मोगाचें. आमच्या भारत देशाचो स्वातंत्र्य हर एका वर्सा ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमी संभ्रमता, ताचें आचरण आमी करता. ऑगस्टाच्या 15 तारखेक 1940 इस्वेंत आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. तरी उपरांत 1950 इस्वेंत
जानेवारीच्या 20 आणि 6 तारखेर जानेवारी 26, 1950 वी बिकम रिपब्लिक इंडिया. येस, वी बिकम रिपब्लिक म्हणजे गणराज्योत्सव आमी म्हणटा. म्हणजे तशें म्हळ्यार कितें, प्रजाराज्य आमचें जाता. आमकां स्वातंत्र्य मेळोन 2 वर्सां लगभग 3 वर्सां जालीं तरी आमचें म्हणल्यार संविधान नातलें. देखून म्हाका स्वातंत्र्य म्हळ्यार आमकां जाय तशें जियोवचें न्ही. सभा जाणांक म्हाका तसलें चिंतप येता, हांव स्वतंत्र जाल्यार म्हाका जाय जाल्ल्या बरी जियेवयेत गी. म्हाका आमकां जाय जाल्ल्या बरी जियोवचें स्वातंत्र्य न्ही, बगार आमी कशें जिये जाय तशें जियोवचें स्वातंत्र्य जावन आसा. फ्रीडम इज नॉट टू लिव एज वी वॉन्ट, रादर फ्रीडम इज फॉर लिव्हिंग एज वी ऑट टू लिव्ह. आनी देव कशें म्हाका तुका रस्ता ह्या संवसारांत त्या परी आमी जियेचें. देखून ह्या आज पृथ्वे खातीर मागोवंक की पाप साहेबान उलो दिला, पवित्र सभेन उलो दिला, मात न्ही सगळ्या संवसारार म्हाका जाणवायन बरलेलो व्यक्ती म्हणटा पृथ्वे खातीर मागासे, मात न्ही पृथ्वी आपुरबेन सांबाळची राखची जबाबदारी आमकां आसा. आमकां जाय तशें आमी जियेल्यार आमी पृथ्वी नाश करता. वी डिस्ट्रॉय दी अर्थ, द क्रिएशन. इफ वी स्टार्ट लिव्हिंग एज वी वॉन्ट, we must live as we ought to, because without this earth we cannot breathe, we cannot have food, good clean food. So we have to safeguard the creation. देखून म्हाका आज आमी जाणा जावया कशें भारत देशाक राजकीय स्वातंत्र्य आयलें तरी जेन्ना भारत देशान आपणाचोच एक संविधान रचलो, when we made our own constitution and then we promised that we will abide by that constitution, we had the real freedom. आज सर तर म्हाका आमच्या संविधाना प्रमाणे इफ वी लिव अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन वी विल हॅव द ट्रू फ्रीडम इन इंडिया. कित्याक आमच्या भारत कॉन्स्टिट्यूशनांत म्हाका पवित्र पुस्तकाची मौल्यां धर धर म्हणून आमकां दिसून येता. तर म्हाका आमी जाणा जायची स्वातंत्र्य म्हळ्यार आमकां जाय तशें जियोवचें न्ही. फ्रीडम इज मेकिंग द रायट चॉयसीस. आमी सारक्यो विंचवणी आमी करी जाय. आमी ह्या दिसांनी आमी नियाळ करनासले. हांव गेल्या त्या हप्त्यांत हांव तुमच्या सांगात नियाळ करनासलो. स्वातंत्र्य म्हळ्यार आमकां जायचें स्वातंत्र्य जिवितांत सदांच खुशाल बरी जावं, सदांच खुशाल बरी जाय म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता तशें जियो. आज आमी नियाळ करया. आमकां देवान दिलां स्वातंत्र्य मोगान जियोंक आनी मोगाचें जावंक. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाताच मोगाचें आमकां पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय मोगाचें ती उजवाडाक येतात. ती पयलीं 3 फळां कितें जावन आसा, पवित्र आत्म्याची 3 फळां. गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22, गालातकारां बरयलें पत्र अध्याय 5:22 म्हणटा पवित्र आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान. मोग, संतोष, समाधान. मद्याक आसा संतोष. मोग आमकां जाय आनी आमकां समाधान जाय. तर मोगाचें आमचें थंय आसता संतोष. आनी पयलें जावन आसा मोग. देखून स्वातंत्र्य जावन आसा आमच्या जिवितांत यशस्वी जोडूंक. इट इज अ फ्रीडम टू बी सक्सेसफूल. आवर फ्रीडम इज नॉट टू बी फेल्युअर्स. आमच्या जिवितांत स्वातंत्र्य आमी ग्रेस्त जावंक, समृद्धी जोडूंक, अभिवृद्धी जोडूंक, अवमर्या जोडूंक न्ही, नालिसाय जोडूंक न्ही, नाश जावंक न्ही, रिणांत बुडोवंक न्ही, ह्या कश्ट संकश्टांत पडोवंक न्ही. आमच्या जिवितांत मोगाचें आमकां आसा फ्रीडम टू बी ग्लोरियस. महिमेन बरोवंक देवान आमकां सुटका दिल्या. देदेस्पर जावंक न्ही, निराश जावंक न्ही, आशा सोडूंक न्ही, निराश जावंक न्ही. बगार आमकां मेळ्ळां स्वातंत्र्य. देवाची येवजण आमच्या जिवितांत जाणा जावन देवाचे येवजणे प्रमाणे जियोंक. जेरेमाया प्रवाच्या बुकांत 20 आणि 9 वसरांत 11व्या वळीर जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 11 सर्वेस्पर देव तांची येवजण आमकां उगडापी करता. थंयसर सर्वेस्पर देव म्हणटा तुमच्या विशांत कसले भांगाराचे येवजणे म्हज्या काळजांत आसा म्हण हांव बरेंकान जाणा. God has golden plans for our welfare and God knows it. When you spend time in the presence of God, God reveals His plans for you and me. तेन्ना देवाच्या त्या मांड्या प्रमाणे जियोनचेच मोगाचें नीज स्वातंत्र्य जावन आसा. देखून आज आमी नियाळ करया. नीज स्वातंत्र्य जावन आसा आमी मोगान जियोनचें. मोग म्हणटा आसतना मोगाचें आमी जायत्या संगती विशयांत आमी मोगाचो उल्लेख करता. थोडे फावटी एक बरें फूल पळयल्या, गुलो पळयल्यार म्हणटा आय लव दीस रोज. पूण मोगाचें आमी नीज जावन जाणा जायचे. वी मस्ट लव पीपल अँड यूज थिंग्स. वस्तूंचो मोग करचो न्ही मोगाचें मनशांचो मोग करीचे. वी मस्ट यूज थिंग्स अँड लव पीपल. पूण सबार जाण कितें करतात, दे लव द थिंग्स अँड ट्राय टू यूज द पीपल. थोडी जाणां म्हणटात आय लव माय मोबायल, आय लव माय वॉच, आय लव माय गोल्ड, आय लव माय थिंग्स, आय लव माय बायक ऑर कार. मोगाचें तें सारकें न्ही. न्ही जावन आमी
मनशाचो मोग करीचे वस्तू आमी वापरीचे कित्याक मनीस मोगाचे न्हू आमकां मोग पाटीन दिवंक शकता वस्त पाटीन दिवंक मोग पाटीन दिवंक शकना हे वॉच तरी मोगाचे न्हू हांवें तसो मोग केल्यार वॉच म्हजो मोग करूंक शकना मोबायल तुजो मोग करूंक शकना कार तुजो मोग करूंक शकना एक पेटो या माजर तुजो मोग करूंक शकना ताका तुजें तें एक आकर्शण जायत आनी तुजें तें चिटकोन रावत पूण स्वतंत्र तरान मोग करूंक मनशांक मात्र जाता देखून मोगाचे न्हू वस्तूंचो जावं दी पयशांचो जावं दी आस्ती बदिकांचो जावं दी मोग करिनाका कित्याक तांकां तुका रिजेक्ट करूंक जायना जर तर तुवें पयशे कोणाचे सोर्न हाडले म्हण चिंत्या ते पयशे सांगनात म्हाका तुवें सोर्न हाडलें तुज्या लागीं हांव रावना या तुजे पयशे तुजे मोबायल कोणें सोरलें तें सोरता आसतना त्या व्यक्तीक ते मोबायली सांगना तो पयशे सांगना म्हाका कित्याक सोरलें हांव थाचें जावन आसा तुवें कित्याक सोरलें तें सांगना मोबायल या कार जावं दी तुका तें रिजेक्ट करिना तिरस्कार करिना मात न्ही वस्तू तुका नाश सयत करूंक साध्य आसा जर तर तुजे कडेन कार आसा म्हण व्हडा वेगान त्या वेलें तुजें बायक आसा बरें स्पिडार वता म्हण यू टूक ओवर स्पीड युअर कार ऑर व्हेकल यू कॅन बी डिस्ट्रॉयड एंड यू कॅन बी किल्ड ताका त्या बायकाक जावं दी त्या काराक जावं दी तुजो मोग ना देखून मोगाचे न्हू वस्तूंचो मोग करिनाकात मनशांचो मोग करा आमी जर तर मोगाचे न्हू एका वस्तूक आमी बरें पसंद करता आमची वस्त आमी कितें करता व्हरून लॉकरान घालता थोडी जाणां सोण्या बेलांचो मोग करता म्हणटात पूण व्हरून घालचें सोण्या बेलांकय त्या एका पिंजरान दे पूट दॅट डॉग वीच दे लव पूट इन ए केज आनी पयशे व्हरून भांगार व्हरून खंय दवरतात लॉकरान बँकान दवरतात पूण मोगाचें न्हू मनशांक तशें न्ही मनशांचो आमी मोग करचो म्हळ्यार तांच्या सांगात आमचो वेळ करचो आनी आमकांच तांकां समर्पण दिवचें सांच्या सांगात आमच्या मोगाचो संभ्रम करचो ते मोगाचो वय मोगाचो उल्हास पावचो देवाक अर्गांनी उकळाप दिवचें आनी सहकार दिवचो एकामेकाची सेवा करची एकामेका खातीर जियोवचें आनी अधीक वर्त मोग जावन आसा मोगाच्या कोण आसा तूं मोग करता त्या मोगाच्या मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर तुकाच तुवें तुजो जीव सय समर्पण दिवचो इवन टील यू डाय फॉर द पीपल हूम यू लव देखून मोग म्हणटा आसतना मोगाच्या सबार तराचो अर्थ ताका आसा हांव सेमिनारीन शिकता आसतना फिलॉसॉफी शिकतना सायकॉलॉजी शिकता आसतना परतून थियोलॉजी शिकता आसतना मोग ह्या विशयान दुसरे शब्द कितें आसा त्या विशयांत आमी जायते पटी अध्ययन केलां एक शब्द ग्रीक शब्द मोगा विशयांत आमकां वाचूंक मेळचो जावन आसा स्टॉर्गे म्हणून STORGE स्टॉर्गे म्हळ्यार कुटुंबा मदें आसो मोग आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें आसो मोग आनी विशेश जावन आवयक भुरग्यां मदें तें आसो मोग कित्याक तिच्या गर्भान 9 म्हयने वावयलां विशेश मोग आवयक भुरग्याचो आसता भाव भयणी मदें आसो मोग कुटुंबाचे सांदे कितले झगडल्यार आमी जाणा कितलो मानस्ताप आसल्यार अकरेक ती परतून सांगाता येतात कित्याक तांचें तें स्टॉर्गे इट इज ए फॅमिली बॉन्ड इज देर आनी तशेंच आमी शेत सामारा सांगाता जियेल्यार तसलो एक स्टॉर्गे या एक तरासो मोग फॅमिलियल अफेक्शन कम्स आमी सांगाता क्लासींत जियेल्यार आमी म्हणटा ओ दे आर माय क्लासमेट्स दे आर माय बॅचमेट्स दे वर विथ मी आनी जर तर आमी पयल्या गांवां गेल्यार आमी म्हणटा वी आर इंडियन्स ऑर आमी कर्नाटका आमी कोंकणी आमी मंगळूरचे हें जावन आसा मोगाचें आमचो मदें एक आसो एक बांद ताका आमी म्हणटा स्टॉर्गे दुसऱ्या तराचो मोग जावन आसा मोगाचें न्हू फिलिया म्हणटा फिलिया फिलॉसॉफी म्हणलो शब्द फिलिया तावन येता सोफिया म्हळ्यार विजडम जाणवाय असो मोग करचो फिलॉसॉफी फिलिया म्हळ्यार मोगाचें न्हू इश्टा पासो ताचो मोग आमी वाडोवन येता आसतना कितें जाता आमकां इश्टीने वाडटात आनी तांचो आमी मोग करता कित्याक तांचे तें आमी आकर्शीत जाता ती आमचे तें आकर्शीत जाता देर आर फ्रेंड्स देर आर गर्ल फ्रेंड्स बॉय फ्रेंड्स अँड लॉट्स ऑफ फ्रेंड्स अरावंड फिलिया तिसऱ्या तरासो मोग जावन आसा मोगाच्यान ताका इरोस म्हणटा EROS इरोस ते म्हळ्यार लैंगीक तरान आकर्शीत जावचें आनी तो गूंड मोग जावचो पॅशनेट रोमॅन्टीक आमी म्हणटा वय भोव एक अपुर्बय असो तशेंच जर तर अनएथिकल आर इमॉरल जावना जाल्यार म्हणजे अनैतीक संबंध न्ही जाल्यार तांतू एका तराचो विशेश बांद आनी एकवट आनी एका तरेचें आकर्शण थंयसर आसता पूण तो मोग वायटाक वचून पावोवंक साध्य आसा आनी चवथ्या तराचो मोग जावन आसा मोगाचें न्हू आगापे त्या मोगा विशयान पवित्र पुस्तकान चड आनी चड उलयला आनी जेजू जेन्ना म्हणटा जो आमच्या वांजेलांत 15व्या वस्त्रान 13व्या बडीर जॉन चॅप्टर 15:13 आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना हांगासर मोगाचें न्हू त्या मोगाक वापरलो शब्द जावन आसा आगापे लव मिन्स जेन्ना तूं मोग करताय आनी तुजो जीवच तुज्या इश्टा पासत
तुज्या मोगाच्या मनशां बसत वय सर्गीच्या राजा खातीर तूं समर्पण दिता आसतना तो जावन आसा आगापे. ह्या मोगान मोगाच्या त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा, संपूर्ण समर्पण आसा. रोमा घरां बरलें पत्र 5 अध्याय 8वी वळ, रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 8. थंयसर मोगाच्या ताच्या पयली 7वी वळ आमी वाचल्या. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा एका नितीवंत मनशा बसत कोण एकलो मरोंक मुखार सरल्यारय सरलो म्हणटा. म्हळ्यार मुखार सरान आनी एकल्या खातीर मरोंक जाल्यार एका नितीवंत मनशा खातीर कोण एक बरो मनीस मरोंक मुखार सरल्यारय सरलो. पूण आतां 8वी वळ म्हणटा वर्स 8 सेज आमी पातकी जावन आसले हांव तेन्ना इवन वेन वी आर सिनर्स देव या क्रिस्त आमच्या खातीर जीव दिवन आमकां आमच्या पातकांतल्यान सोडयता. तो मोग जावन आसा मोगाचें नांव आगापे, अनकंडिशनल लव, सेल्फलेस लव, संपूर्ण तरान निस्वार्थी मोग, संपूर्ण तरान समर्पित मोग जावन आसा. ह्या मोगा विशयान मोगाचें नांव चड आनी चड आमी जाणा जायचें जाल्यार आमी कोरिंथकारां बरलें पत्र आमी काडीचें. थंयसर पयलें पत्र 13वा वचर 4थ्या वळीर तावन 7वी वळ पर्यंत. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 7. हांवें तरी मोगाचें नांव ही उतरां केदाळे तोंडपाठ करची. मोगा विशयान उल्लेख आसा. एक डेफिनिशनी म्हणयत वय व्याख्यानी म्हणयत. मोग सोसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, मोग आपलीच बडाय उलयना, मोग हांकारान बराना. पळया दीज आर पॉझिटिव्हिटी. आतां 5वी वळ म्हणटा मर्यादे विणे सोलाना, स्वंत आदाय सोदिना, मोग रागार जायना, आपकार मनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. 7वी वळ मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरोबर आसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हणजे मोगाचें न्हू आमच्या मोगांत एक वाडावळी आसा. देर मस्ट बी अ ग्रोथ फ्रॉम द स्टॉर्गे लव टू ए फिलियल लव, देन इरोस लव अँड मच मोर दॅन दॅट लव दॅट इज आगापे. कित्याक उत्पत्ती बुकांत अध्याय 1 वळ 20 आनी 7 वळ. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 27 आमी वाचता. देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताणें रचलो. ताचो अर्थ मोगाचें न्हू देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. देवान आमकां ताच्या सारक्याचो सोरपाचो रचलो म्हळ्यार संपूर्ण तरान ताच्या मोगा भाशेनच आमकांय आमच्या आत्म्यांत देवान रचला. पूण ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी रक्ता मासाच्या कुडींत आसा देखून मोगाचें न्हू आमी संपूर्ण तरान त्या देवाच्या सारक्याचे जावन जियेल्यार मोगाचें न्हू तेन्ना आमी चड आनी चड देवाची भुरगीं आमी जाता. देखून जुवांचें पयलें पत्र 4वा वचर 8वी वळ कितें म्हणटा. 1 John chapter 4 verse 8. पळयत पुस्तकांतल्या सगळ्या उतरां पैकी मोगाचें न्हू हें देवाचें उतर म्हाका भारी अपुरबायेचें आनी भोव बरें म्हूण म्हाका बगचें. हांगासर देवाचें उतर कितें म्हणटा. देव म्हळ्यार मोग, मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना. गॉड इज लव. आनी when we speak about God we can give him so many attributes. God is almighty, God is powerful, God provides, God is the divine doctor, he is a rohi, he is the good shepherd. तो बरो गवळी जायत्यो संगती सांगल्यार संपूर्ण तरान देवाक आठापूंचो एक शब्द जावन आसा मोग. देव म्हळ्यार मोग, तो दैवीक मोग, तो संपूर्ण परिपूर्ण मोग. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळखच ना. कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत त्या 13वा वचनांत 11व्या वळीर 1 Corinthians chapter 13 verse 11 सांत पावल म्हणटा हांव भुरगो आसतना भुरग्यां बरी उलयतलो, भुरग्यां बरी समजतलो आनी भुरग्यां बरी चिंतलो. अशें जाणतो जातच भुरग्यापणाचे संगती हांवें सोडल्यात. हांव आतां वाडावळ आयल्या म्हाका. मोगाचें म्हाका तुका वाडावळी अशी आमच्या मोगांत. देव म्हळ्यार मोग. देवान म्हाका ताच्या सुरपायाचो रचला जाल्यार म्हजो मोग चड आनी चड पवित्र भगेवन जायची. चड आनी चड देवाच्या मोगा भाशेन त्यागाचो सॅक्रिफीसाचो जायची. देव मनीस जालो ह्या विशयान आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत पयल्या वचनांत 14व्या वळीर जॉन चॅप्टर 1 verse 14. आनी देव मनीस जालो, या शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. शब्द देवाचो शब्दच देवा समें आसलो, तो शब्दच देव जावन आसलो म्हळ्यार तो मोग मनीस जालो. मोग म्हळ्यार कितें. जेजूच्या उतरांनी, जेजूच्या करण्यांनी, जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणांत, जेजूच्या त्यागा सॅक्रिफिसांतय, जेजून घडलेल्या त्या येवक्रिस्तांतय, जेजून आपल्या शिसांचे पांय दवरल्यांतय, जेजू थंय मोगाच्यान तो मोग आमकां संपूर्ण तरान तो उगडावप जाता. देखून चड आनी चड जेजू थंय मोगाच्यान देवाच्याच मोगाचो आमी अनुभव करता आनी त्याच सुरपायाचो, त्याच सारक्याचो जावन देवान म्हाका आनी तुका रचला. देखून मोगाच्यान वय
आमी जर तर एक उजवाड जाय जाल्यार आमी कितें करीची उजवाड जाय म्हळ्यार पावना आमी सुर्याचो उजवाड खंय आसा थंय सरवसून रावपाचें तेन्ना सुर्याचो उजवाड आमचेर पडटा काळोखांत रावन सुर्याचो उजवाड जाय म्हळ्यार जायना वी कॅनॉट स्टे इन डार्कनेस एंड से सनशायन शूड कम अपॉन मी आय मस्ट स्टँड इन द सनशायन तेच बरी मोगाचें न्हू देवाच्या उजवाडांत देवाच्या मोगान देवाच्या पवित्रपणांत आमी रावता आसतना मोगाचें न्हू आमी चड आनी चड आमी मोगाचे जाता कोरिंथकारां बरयलें तें पयलें पत्र 13वा वर्सार पयल्या वळींतल्यान आमी वाचता 1 Corinthians chapter 13 verse 1 onwards मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर भाशांनी उलयत तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव आवाज करतले एका वाटले बरी या खिणखिणतल्या एका ताळा बरी देखून म्हजे थंय सगळे संगती आसात वय जर तर मोग ना हांवें जायते हांसो दिवयेत या जायती हांवें मोग करतल्या बरी नटांनी करियेत जर तर मोगाच्यान आमी खंय एका व्हडल्या हॉटेलाक गेल्यार एक बेटी हांव कोणाक सांगता एका व्हडल्या हॉटेलाक गेलो थंयसर सोबीत स्त्रियो बरेंकर न्हेसोन आयली कापड न्हेसोन आयल्यांत बरेंकर न्हेसल्यांत आमकां तांणी आरतीकन स्वागत केलो आनी आमचेर फुलां उडयलीं इतले अपुर्बेन स्वागत करून आमकां कितले बरें पिवन दिलें म्हणना आनी ताच्या उपरांत ती वचोन बसली पळयतना कळ्ळें म्हाका भोव तकल्यान ती सकाळीं जावन जो कोण आयल्यान सगळ्यांत ती स्वागत करतात कोणी आयिल्ल्या कडले ही करून हांसतात न्हीद जावन तांच्या काळजांत जावन तो हांसो येनात पूण तांकां ते एक नटन करूंक सांगलां त्या प्रमाणे ती नटन करतात तेच परी सांपावला मुखांतर देवाचें उतर म्हणटा तुवें प्रवाद केल्या रे देवाचें उतरच तुवें सांगल्या रे भासांच्या देण्यांनी तूं उलयल्या रे अजापां विचमितां केल्या रे जर तर तुजें थंय देवाचो मोग ना आनी एकामेकाचो मनशाचो मोग ना तर तूं व्यर्थ जावन आसा यू आर युजलेस देखून मोगाचें न्हू आमचें थंय आसूंक जाय आगापे मोग दॅट इज सॅक्रिफिशियल लव आमी करचें आराधन जर तर मोगाचें न्हू आमचें थंय दैवीक मोग ना जालो जाल्यार तें सगळें व्यर्थ जावन आसा देखून मोगाचें न्हू हर एक देणें देवान आमकां दिवचें भासांचें देणें जावन ती प्रवाद करचें देणें या हांगासर हांवें एक बरें प्रवचन दिवचें देणें देवान आमकां दिवचें पूण म्हजें कॅरेक्टर म्हजें व्यक्तित्व हांवें देवाक दिवचें देणें जावन आसा तें व्यक्तित्व जाय देवाच्या मोगान भरलेलें आनी हांवें देवाच्या मोगान बरोवन हेरां खातीर सॅक्रिफिसाचो मोग आमी करचें देखून मोगाचें न्हू आमी केदींच मनशाचो द्वेश करूंक नजो बगार मनशां थंय आसल्या वायटाचो मात्र आमी द्वेश करीचे मनशाचो द्वेश करूं नजो मनशां थंय आसल्या वायटाचो मात्र आमी द्वेश करीचे किर्तन 40:5 वळ म्हणटा Psalm 45:6 तूं प्रामाणीकपणाचो मोग करताय कोडेपणाचो द्वेश करताय देखून सर देवान तुका सिंहासनाचेर बसयला तुजो राजदंड न्यायनितीचो राजदंड देखून देवान तुज्या सांगात्या प्रास तुका विंचून काडून आनंदाच्या त्यालान तुका मागला प्रेज द लॉर्ड गॉड हॅज चोजन यू बिकॉज यू लव ऑनेस्टी अँड यू हेट इवल कित्याक जुवांचें पयलें पत्र म्हणटा 3रा वर्सर 14वी वळ 1 John chapter 3 verse 14 आमी मरणांतली भायर सर जिविताक उतरल्यांत म्हूण आमी जाणाव आमच्या भावांचो आमी मोग करता जाल्ल्यान हें आमकां कळटा जो कोण मोग करिना तो आनीकी मरणाच्या पासांतच उरला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जर तर आमच्या भावा भयणीचो आमी द्वेश केलो तर मोगाचें न्हू आमी देवाचो मोग अनुभव करूंक शकना देखून मोगाचें न्हू कोणायकी आमी दुरसोवचें नाका कोणायचो आमी द्वेश करचें नाका कोणायची आमी जडती करची न्ही मोगाचें न्हू हांव तरी हर तरान प्रयत्न करता कोणाचीच हांव जडती करूंक वचना पगार म्हजीच हांव जडती करता तेन्ना जेजू आंजेलान म्हणटा तुमी कापाट्यानो तुमी शास्त्र्यानो तुमी फारिजेवानो तुमी सुनो काडलेल्या फोंडा बरी म्हणटा आसतना मोगाचें हें उतर हांवें म्हाकाच लागू करचें जावन आसा कित्याक सोम्याचो मोग आमकां रुपांतर करता बदलिता लव ट्रान्सफॉर्म्स जो आमच्या वांजेलान 10व्या वर्सांत 10व्या वळीर जेजू म्हणटा John chapter 10 verse 10 हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हण भरोन ओमतांच्या मापान जिवीत मेळो म्हण सोमी आमच्या जिवितांत येता आसतना मोगाचें न्हू आमचें तें आसलो द्वेश आमचें तें आसलें फारीकपण आमचें तें आसलें क्रोध सगळो आमचें तान पयस सरता मोगाचें देखून मोगाचें न्हू आमी कोणायकी द्वेश करचो नाका कोणायची झडती करची नाका बगार मोगान आमी भरया देवान आमकां दिलां मोगाचें न्हू तें स्वातंत्र्य मोग करूंक सॅक्रिफिशियल त्यागाचो मोग करूंक
आपणाचो तूं जीव रिस्केर घाल हेरांचो मोग कर. जेजून आमची सडवण केल्या तर मोगाचें ना तसलो मोग आमकां फावो कर आनी खरें स्वातंत्र्यपणी जियोंक आमकां फावो कर म्हण सम्या लागीं आमी मागोवन मोगाचें न्हू आमी गावया तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत E12 114 पेज नंबर 114 E12. तुजो मोग विचित्र मोग, तुजो मोग पवित्र मोग, तुजो मोग रुचीक मोग, तुजो मोग स्वादीक मोग. तुज्या मोगाक हांव तानेलां समी, तुज्या मोगाक हांव बुकेलां तरी. तुझो मोग विचित मोग, तुझो मोग पवित्र मोग, तुझो मोग रुचीक मोग, तुझो मोग स्वादीक मोग. तुझ्या मोगाक हांव तानेलां समिया, तुझ्या मोगाक हांव भुकेलां धनिया. तुझ्या मोगाक हांव तानेलां समिया, तुझ्या मोगाक हांव भुकेलां धनिया. अर्गान तुका उगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. अर्गान तुका उगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. तुझो मोग सस्नीक मोग, तुझो मोग सुस्नीक मोग, तुझो मोग निस्वार्थ मोग, तुझो मोग धर्मात मोग. तुझ्या मोगाक हांव तानेलां समिया, तुझ्या मोगाक हांव लालेतां धनिया. तुझ्या मोगाक हांव आशेतां समिया, तुझ्या मोगाक हांव लालेतां धनिया. अर्गान तुका उगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. अर्गान तुका उगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. तुझो मोग दयाळ मोग, तुझो मोग मोवाळ मोग, तुझो मोग खालतो मोग, तुझो मोग वरतो मोग. तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकतां समिया, तुझ्या मोगाक हांव आवडेतां धनिया. तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकतां समिया, तुझ्या मोगाक हांव आवडेतां धनिया. अर्गान तुका उगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. अर्गान तुका उगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाचें नांव फाल्यां मंती फेस्त आसतना विशेष तरान आमच्या सर घरसां पासून मागया विशेष जावन कुटुंबाचें फेस्त जावन आसतना कुटुंबाच्या सांद्यां पासून मागया सगळ्या संवसारांत हर एका कुटुंबाच्या सांद्यांनी एकामेकाचो मोग कर. केदेंच द्वेश करिनाशें, विशेष जावन घोव बायलांनी विंगड जायनाशें, भाव भयणींनी भावांनी कुटुंबाच्या सैऱ्या दैऱ्यांनी दायजांनी गोत्रांनी सचारच्यांनी विविंगड जायनाशें. बकार दैवीक मोगाच्या बांधांतनी सांगात अशें आमी मागया.
कोणी रागार आसा जाल्यार देशाच्या रागार आसल्यार तांच्या मदें बॉक्सांनी आनी राज्य संधानी येवच्या बसत मागीर आमच्या भारत आनी पाकिस्तानामध्ये, भारत आनी चायनामध्ये, भारत आनी बांगलादेश या बर्मा या श्रीलंकामध्ये, मालदीव्स या लक्षद्वीप सगळ्यामध्ये माया मोगान एकवट येवच्या खातीर मागीर सगळ्या देशामध्ये, रशिया आनी युक्रेनामध्ये, रशिया आनी अमेरिका ह्या हेर देशामध्ये माया मोगान एकवट येवच्या खातीर मागया आमच्या भविष्य सभेन माया मोगान एकवट येवच्या भाशेन मागया सगळ्या पंगडाच्यांनी सांगात येवच्या खातीर मागया मोती साहेबांचे फेस्त, चलयांचे फेस्त, सगळ चलयांक मान गौरव मेळच्या खातीर तांचें जिवीत सुरक्षीत जावच्या खातीर let all women and ladies and girls must be very safe and secure. All must love them, care for them and make their lives very secure. आमी मागया बेळ्याचें फेस्त सगळ्यां बरें बेळें मेळच्या खातीर विशेश जन गादे बेसायाचें काम करच्या रोयतांक त्या बेसायकारांक फार्मर्स मस्ट हॅव अ गुड हार्वेस्ट तांच्या खातीर आमी मागया तांची हक्कां सरकारान वळखून घेवच्या खातीर सगळ्या संवसारार बरें बेळें जावच्या खातीर बरो पावस येवच्या खातीर बरें काम आसच्या खातीर तरणाट्यांक सरी एकल्यांक ऑल मस्ट बी वेल एम्प्लॉयड हक्कडांचे बिझनेस बऱ्या तरान जायचे मागया आमी दिसपडतो ग्रास वाडटल्या पासून हर एकल्यान तांचो दिसपडतो ग्रास मेळच्या खातीर आमी मागया आमी आज विशेश जावन आमच्या पृथ्वे खातीर सृश्टे खातीर मागोवंक उलो दिला जाल्यार आमी आमची पृथ्वी बरी करून सांबाळूंक खंयच्या तरान इंडस्ट्रियलायजेशन आनी फॅक्टरीज आनी केमिकल यूज कर या नाना तरांची मारेकार विखाळ हात्यारां वापरून पृथ्वी मेळी करनासतना त्या प्लास्टीक ह्या विविध तरांच्या संगतींनी पृथ्वी आमची सृश्टी मेळी करून विखाळ करून आपल्या मुखल्या संततीक जिवंक कश्टार पडना अशें आमी मागया सगळ्यांनी पृथ्वेचो मोग करच्या खातीर आमी मागया हर एकल्याच्या गरजा पासत सैरीक आशेन आसा तांकां बरी सैरीक जावच्या पासून मागया खास जाल्यार भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसात भुरग्यांचे देणे वेळार जावच्या खातीर मागया अनाथ आसात एकसुरी आसात तांकांय मोग मेळाशें उतर प्रायस आसात तांकांय बरी जतन मेळचें मागया कश्टान निराश जावन देदेस्पर जावन जीव घात करीचे म्हण आशेतात तांकांय बरवसो मेळच्या खातीर मागया हर एकल्या कश्टातल्या खातीर मागता आसतना आमी मानसीक पिडे आसता बसत मागया तांकांय बरी भलायकी मेळच्या खातीर आनी आस्पत्रांत हर एका पिडे आसता बसत मारणांतीक पिडे वरवीं कॅन्सर पिडेन कश्टातल्या बसत आमी वय व्हडा मोगान आनी पातयेणेन मागया तड आनी घट नातलोलो मोग देवा मोग शाश्वीत मोग लेख आनी मीत नातलोलो मोग देवा मोग सस्नीक मोग आमच्या कंत्राच्या बुकान E7 ऑन पेज नंबर 111 111 111 पान नंबर तडनी गणातलो मोग देवा मोग शाश्वीत मोग लेखनी मितनातलो मोग देवा मोग सस्निक मोग खंयच्याय कश्टा वेळा खंयच्याय नश्टा वेळार खंयच्याय कश्टा वेळार खंयच्याय नश्टा वेळार रक्षक मजोत तेंस म्हजे बाग तडनी गणातलो मोग देवा मोग शाश्वीत मोग वांकड्या मेटांनी निसरालो हांव म्हज्या देवाक विसरालो वांकड्या मेटांनी निसरालो हांव म्हज्या देवाक विसरालो पदकाच्या या कोंडात असलेल्याक म्हाका उकलून ताणें हाडलो
पटलून म्हाका ताणें धरलो पटलून म्हाका ताणें धरलो तडांनी गडनातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग लेकानी मितनातलो मोग देवा मोग सस्निक मोग कंचाय कष्टा वेळार कंचाय नष्टा वेळार रक्षक म्हजो तो तेंच म्हजे बाग तडांनी गडनातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग आमी पातकी जावन असल्या वेळार आमी कितेंच करूंक आमकां साध्य जावन असल्या वेळार समी जेसू आपणाकच आमच्या खातीर समर्पण दिवन त्या कुर्सार मरोन आमकां आमच्या पातकांतले सोडयता तर आयच्या संवसारार कितल्या जाणांक अनितीन तांचेर जुलूम चलता तांकां अपराधी म्हण फायसल जाता तांचे पासत आमी मागया सबार जाणां कांयच चूक करून जाल्यार तांणी चूक केल्या म्हण त्या वॉट्सॅपाचेर त्या मिडियाचेर तांचे विरोध उलयतात आनी तांकां अवमर्याद करतात लज करतात तांकां न्हीद पडना अशें करतात आनी थोड्या जाणांक जैलाक सयत वचचें पडटा कांयच चूक करिना जाल्यार करिनातल्या चुकीक कस भोगचें पडटा तांणी कोणेच निराश जायनाचे समी आसूं मोग त्या कुर्सात तो भाग्यवंत कुरीस तांकां बळ दिवन दी सकत देव दी म्हण आमी व्हडा भक्तीपणान मागया आनी बपय सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमी तयार जावया आनी गावया तें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सल्वन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी नावाडता आमेन. प्रार्थोया ये देवा या भोपवित सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय ह्या भोपवित्र मिस्तेरांक आमी मान करता आसतना तातूंत बसयलेले आमी जोडी शेंकर जो जियेता आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. येया नमस्कार कर्या येया नमस्कार कर्या येया नमस्कार कर्या जेसू राया
लॉर्ड म्हजें नांव अरुण हांव मोडिगिरे चिकमंगळूर असो ह्या परा पयल्या परा इंग्लीश रितीरेक आयला मागीर एक विशेश कितें म्हळ्यार म्हाका इंग्लीश आता जायना जाल्यार भावान कोंकणींत अनुवाद करून सांगलें मस्त बरें जालें आयले दीस फस्ट हांवें पंदरा कडेन सांगलें फादर म्हाका कांय अर्थ जातेत ना तितले काही बरे बघतेत ना म्हणून जाल्यार पंदरा तांणी सांगलें तूं जेजूचे तुजी नजर घाल तुका पर अर्थ जातलें म्हणून अशें तूं म्हज्या व्हंकले कडेन सांगलें बाळा आमकां कांय तितलें कम्फर्ट जातेत ना आनी काल करचें म्हणून पळया अशें म्हणून मागीर पंदरा लागीं सांगलें अशें म्हणून ताका तूं कांय तूं वरी करनाका पळय म्हणून नेक्स्ट डे तो ब्रदराचें एक एक टॉक आयकतना इतलें खुशी जालें की म्हळ्यार हाचे पयलें आयकल्लेचें की ह्या पराचें द बेस्ट म्हण जालें मागीर लास्टाक ब्रदर लागीं हांवें एक रिक्वेस्ट केलें ब्रदर तुमी नेक्स्ट रितीर खंयची म्हणजे फूल कोंकणींत करतात गे म्हणून ताका तांणी सांगलें ना आमी इंग्लिशान तितून कम्फर्टेबल आसा म्हणून जाल्यार ब्रदर हांव तुमच्या तर्फेन जेजू लागीं एक मागता मुखले दिसांनी तुमी कंप्लीट एक कोंकणी रितीर करचे प्रमाणे देव फोव करून दी म्हणून हांव मागता आनी कालच्या आराधनेंत एक विशेष अनुभव म्हाका भोगलो हांव सक्रामेंताक आराधन करच्या साश्टांग नमस्कार करच्या टायमार कालें जालें म्हळ्यार एक थंड नितळ अशा उदकांत हांव बुडून उठुल्ले प्रमाणे एक नवो एक अनुभव जालो ह्या अनुभवा खातीर जेजूक हांव अर्गा म्हणटा अर्गा जेजू होगळो जेजू थँक्यू लॉर्ड म्हजें नांव डॉल्फी सल्डाना आनी म्हजी फिरगज वालेन्सिया मँगलोर ह्या रेतीरेक आयिल्ल्या वरवीं साबारश्यो संगती म्हाका कळ्ळ्यो हांव दुसऱ्या रेतीरेक वचूना म्हण न्ही गेलां पूण आज ह्या रेतीरे वेळार आज न्ही 3 दिसांनी म्हाका कळ्ळ्यो मस्तू म्हाका संगत्यो कळूंक नातल्यो पयल्या सुवातेर म्हाका बेजार जातालें म्हजे कडेन मस्तू जाणांनी विचारलें आसा हांवें अन्याय करूं ना कोणायकी हांव सदांय मिसाक येतां मागणें करतां इतलें दान धर्म करतां म्हाका कित्याक ही पिडा देव कित्याक म्हाका ही पिडा धाडटा हांवें कालें म्हणचें म्हाकाय बेजार जातालें हांव मागतां म्हणचें म्हाका गुत्तू नातलें ताका तिका आन्सर कशें दिवचें पूण ह्या रेतीरेक आयिल्ल्या वेळार म्हाका कळ्ळें पिडा कित्याक येता कशी येता केदाळा येता आनी म्हाका सांगीत ते पुरा कश्ट तुज्या पातकां खातीर न्ही तुज्या कुटुंबांतल्या कोणेंय पाताक केलां आशेत ताचे वरवीं येता अशें म्हाका सांगीत आनी एक कितें गे म्हळ्यार आनी थोड्यांनी म्हणचें म्हणजे कश्ट उणें जावन येतात एकच बडी कितें उणें जायना कितलो तेंप राखचें हांवें तें म्हाका हांगा कळ्ळें एक शेळी बोल्यान शिरकल्ल्या वेळार कांट्याक कुंट्यांत तिका काडूंक जायना एकच पटी देव तशें एकच पटी काडीत जाल्यार गायी उक्ते जातात गायी तामानान देखून देवान एक एकच कांटो काण सोबित करून ती शेळी भायर काडची ती म्हाका सांगीत बारी बरें ताचे उपरांत देव मोस्ट पॉवरफूल म्हाका गुत्त आसलें मोस्ट पॉवरफूल म्हणून पूण देंवसार पॉवरफूल तितलो न्ही तें गुत्तू नातलें आनी आमी आवयच्या गर्भांत आसतना तो सुरू करता तो तें म्हाका गुत्तू नातलें ताचें काम हांगा येवन म्हाका कळ्ळें पूण देवा कडच्यान आसल्यार आमी लागीं आसल्यार देंवसाराक कितेंच करूंक जायना तो कितलोय पॉवरफूल आसल्यार तें म्हाका खुशी जाली ताचे उपरांत चावयो हांव यूज करतां केदाळे हांव म्हणलें सकाळीं यूज करतात बागलाची चावी जावं दी मागीर ताचे उपरांत बिऱ्याची जावं दी काबाडाची जावं दी त्यो पुरो चावयो ओपन केल्या उपरांत आमकां संतोश मेळटा वय मोतीक पूण हांगा दिल्ल्यो चावयो त्यो आमी उपयोग केल्यार जिविताचो संतोश मेळटा ते काळजाक जाल्ले गायी मोतीचे गायी तामोंग तामानातले गायी ते पुरा तामोंग साध्य आसा म्हणून आज म्हाका त्या चावयांचो महत्व कळ्ळो ताचे उपरांत कुरिसी तशेंच कुर्साक म्हळ्यार सदां एक तितले एक इम्पॉर्टन्स दिनातलो म्हळ्यार गोत्त आसलें जेजून तितले कस आसल्यार आनी ताचे उपरांत ते पुरा ते कुर्साची वाट करतना पाशांव सोम्याचो पाशांव पळयतना पुरा कळटालें बेजार जाता उरल्या टायमार तितलें विशेश ना पूण ताणें त्या डॉनान त्या चेडवाची स्टोरी सांगतना त्या जाळा म्हाका कळ्ळें ताणें तें ताच्या बापायन तसो जीव वांसयल्ल्या खातीर कालें मरता म्हणसर कितली प्रायज जाल्यार म्हज्या बापायन वांसयलो बापायन जीव वांसयलो म्हणून ताल्लें तशें जेजू कंपेर करतना तें नथींग तें म्हाका खुशी जाली तें डॉनान सांगलें आनी पयलें जें हांव सांगूं ना तें जिवनान सांगलें तें सफरींग शेळी आनी परत ताचे उपरांत चावयो लॉलिटान सांगलें ताचे उपरांत आनी एकल्यान सांगलें
ताका कठीण बें आसलें तें बें वचूं कारण रेतीर म्हूण आनी ताणें पवित्र आत्म्याचो महत्व सांगला तशें इतलें पुरो म्हाका बरेंपण ह्या हांगासर 3 दीस रितीरेक आयिल्ल्यान जालें